आज सप्टेंबराची 18 तारीख आसा। सप्टेंबराची 18 तारीख गरिबांतलो गरीब आणि श्रीमंतांचो श्रीमंत लोक जाणा, कित्याक ती 18 तारीख सप्टेंबर जो आसा तो गोंयचे माजी मुख्यमंत्री बाब रवी नायक आनी आतांचे MLA फोंडेचे। रवी नायक जे ह्या पॉलिटिक्सान येवचे पयलीं तेणी समाजकार्य केलें आनी ह्या समाजकार्यांत तेणें आपल्याक व्हांवून घेतलो। तें एक एग्जाम्पल म्हणजे तेणी कूळ आनी मुणकार संघटना स्थापन केली। ही चळवळ अख्खे गोंयांत तेणें करून तेका बरो प्रतिसाद मेळ्ळे नंतर ती केस ते घेवन कूळ मुणकारांची दिल्ली पर्यंत गेले आनी ती दिल्ली तेणी ही केस जिखून घेतली। तेजे नंतर तो 1984 फोंडेचो आमदार जालो आनी तेजे आमदारीच्या वेळार तेणें जें फोंड्यान काम केलें तें वाखाणण्या सारकें आसा। म्हाजें आनी बाब रवी नायकाचें संबंद 1970 पासून आसा। आमी लागच्यान पळयलां बाब रवी नायकान गरिबांक लागून कशे त्रास काडले ते, कित्याक लोक खूब तरेचे आमदार जाता आनी येता, पूण हे मनशान लोकांक कितें जाय, समाजाक कितें जाय, बहुसंख्य लोकांक बहुजन समाजाच्या लोकांक कितें जाय हें ताणें बारकायेन पळयल्लें आहा। आयज आमच्या रवी नायक सराचो बर्थडे, ते बर्थडेक हांव तांकां हार्दिक शुभेच्छा दितां। पयलें म्हटल्यार तुमकां खबर आसा की तो एक बहुजन समाजाचो एक लिडर आसा, जो असो नेतो की तेणी आपल्या राजकीय कारकिर्दीन कितल्योश्योच स्किमी बहुजन समाजा दिलेल्यो। तुमकां खबर आसतलें आज जी पळय दयानंद निराधार योजना आसा ती तेणी पयलीं 100 रुपयान स्टार्ट केल्ली, म्हणजे मागीर हळू हळू रेट वाडोवन तेच स्कीम तेंच्यांनी ती बहुजन समाज पळय जाणटेले लोक आहा तेंच्या खातीर तेणी त्या टायमार केल्ली। तेज्या उपरांत तुमकां खबर आसा की आतां लाडली लक्ष्मी आहा ती पयलीं कन्यादान म्हणून तेणी केल्ली, ती बीन बहुजन समाजाची भुरगीं तांकां कितें तरी मानधन मेळचें हेका लागून केल्ली। आयज आमचे गोंयांत कलाकार कितलेशे आसा, त्या कलाकारा खातीर कितल्योश्योच स्किमी तेणी त्या टायमार केल्ल्यो, कित्याक ताका खबर आहा हे पळय शिगमो किंवा हे बारीक बारीक गोश्टी तितून आमचे बहुजन समाजाचे लोक चड आसतात, ताका लागून तेणी तांकां आदार मेळचो, मानधन मेळचें म्हण त्या हितून तेणी त्या टायमार ह्यो स्किमी केल्ल्यो। आज आमचो ऑनरेबल MLA आनी माजी मुख्यमंत्री रवी नायक हेजो आज वाडदिवस आसा, तेन्ना ताका हांव वाडदिवसाची उर्वरीत परबीं दितां। भाऊसाहेब बांदोडकरा फाटल्यान जे मनशाचें नांव घेता तेजें रवी नायकाचें नांव घेता की तेणीन हे बारीक समाजा खातीर, बारीक घटका खातीर भरपूर काम केल्लें आहा। 50 वर्सां तो सोशल फिल्डान आहा। तेणीन तेजो कूळ आनी मुणकार कायदो हेज्या खातीर 10 वर्सां सुप्रीम कोर्टान वचून फायट दिवन ते जिखून येयल्ले आनी आयच्या घडीक 300 पंचायतीन आनी 200 म्युनिसिपालिटीन हे बारीक लोकांक जमीन मेळटा, ही तेजी देणगी आसा। आनी तेजें कार्य तो फोंडेचो शिल्पकार तेणी आज 10 वर्सां तो सत्तेर ना म्हणून आमी मानता की आमचें फोंडें मातशें फाटीं उरलां। हेज्या फुडल्या इलेक्शनाक ताका भरपूर मतांनी निवडून हाडा आनी उरलां तें सगळें काम सिस्टमॅटीक जातलें। रस्त्याची आज सारकी दुर्दर्शा जाल्ली आसा, हे आमकां खबर आहा, आमच्या आमदाराकूय खबर आसा, ती सगळे जाग्यार पडटले। तशेंच तेणी फोंड्या भरपूर कार्य केलें आहा, राजीव कला मंदीर म्हूण, बायपास म्हूण, PS कॉलेज म्हूण, मागीर तुजें ते मामलेदार बी ती क्लब केल्ली आसा, अशी भरपूर म्हणजे सगळीं काम फोंड्यार जी उदरगत जाली आहा सगळी तेज्या खातीर आहा। शिक्षणाच्या वाटेन PS कॉलेजीन सुद्दां तेणी वेगळे स्किमी हाडून बारीक समाजाच्या आमच्या भुरग्यांक थंय पणजे वचचें पडटालें, टायम वेस्ट जातालो, तेंच्या खातीर ते ज्ञान गंगा तेणी लागीं हाडलेलें आसा। तशेंच ह्या मनशाक हांव उर्वरीत परबीं दितां आनी ताका आयुश्य फुडें बरें मेळचें ताका आनी फोंडेचें रिप्रेजेंटेशन सुद्दां तेणी परतें करचें अशें देवा कडेन मागता। आमच्या गोंय राज्याचे माजी मुख्यमंत्री तशेंच फोंडेचे विद्यमान आमदार श्री रवी नायक सर हांच्या वाडदिवसाक लाख लाख शुभेच्छा, तशेंच तांकां उदंड आयुश्य, यश आनी कीर्ती लाभो ही ईश्वर चरणी म्हाजी प्रार्थना। तुमकां खबर आसा की रवी नायक सर हे खरे विकास जो म्हणटा पळय तांच्या फाटल्यानूच सोंपलो असो दिसता, कारण आमचें जें हें फोंडें आशिल्लें तें पयलीं पळयशा आनी आतां जर पळयशा खरोखरच तांच्यांनी नंदनवन फुलयलां फोंडेचें अशें आमकां दिसता। तांचें विकास काम म्हटल्यार
सुरवातूच तेंच्यांनी तेंची जी दृष्टी आसा ती दीर्घ दृश्टीन तेंच्यांनी विचार केलो आनी 2 बायपास हे सुरू केले. 2 बायपास सुरू केले त्या वेळार पळोवंक वयशी जाल्यार तितकी ट्राफीक नाशिल्ली. लोकांक सुद्दां अशें दिसतालें कित्याक हेंच्यांनी बायपास केल्या, पण त्यांच्या दृश्टीन तेंच्यांनी केलें तें योग्यच केलें. आतां तुमी पळयशा प्रत्येका कडेन इतकी व्हेकल आसा की प्रत्येक घरान 2-3 तरी गाडयो आसता. कोण गाडये शिवाय भायर सरना. आनी आज तेंच्यांनी जे केलें तें खरोखर उत्तम अशें केलें. ना जाल्यार आमच्या शहरान फोंड्या शहरान इतकें ट्राफीक जावन एक्सिडंट दिसाक 1-2 तरी एक्सिडंट जाले शिवाय रावचें नाशिल्लें अशें तरी दिसता. आनी तेंच्यांनी केलो तो विकास खूब चांगलो केलो, बरो केलो. आमचो पात्रांव एक्स चीफ मिनिस्टर तथा फोंडेचो आमदार श्री रवी सराचो आज बर्थडे आसा. पयलीं म्हणल्यार हांव म्हाज्या आनी म्हाज्या फॅमिली तर्फे ताका वाडदिसाची शुभेच्छा दिता. 2007 साला सर जेन्ना जो होम मिनिस्टर आसलो तेन्ना तेणी जितल्यो ह्यो फोंड्या ज्यो कुडतरकर नगरी जितले ज्यो ओपन स्पेस जागा आसा जे कुडतरकर नगर लोकां खातीर त्यो जागो पयलीं तेणी सगळी जागा आमकां बिल्डरा कडच्यान मेळून दिल्यो. आज तुमकां एक बरी मोठी जागा दिसता बघ 3800 स्क्वेअर मिटर ही जागा आसा. आज ही सरा मेळ्ळी आमकां जागा मेळ्ळी आहा. पयल्या वर्सा सर आमच्या हांगा दुर्गा माताचें फंक्शन करताले त्या फंक्शना आयिल्लो. तेणी पयलेच वर्सा आमकां ही दुर्गा माता स्टेज बांदून दिली. मल्टीपर्पज जें ग्रावंड जें दिसता पळय तेणी आमकां बांदून दिलें. दुसरें येदें व्हडलें जॉगिंग ट्रॅक जे जाणट्यां खातीर लोकांक त्रास जाता तेजे खातीर एक जॉगिंग ट्रॅक बांदून दिलें. चिल्ड्रन पार्क जे भुरग्यां खातीर जे चिल्ड्रन गार्डन आसा तें करून दिलें. सगळ्या सोसायटीनी तेणी पेवर्स घालून दिले. जितले रस्ते आहा ते सगळे हॉट मिक्सिंग केले. आज हमारे एमएलए रवि नाइक जी का बर्थडे है, वार दिवस है. मैं उनको बहुत शुभकामनाएं देता हूं और उम्मीद करता हूं कि उनकी जो पॉलिटिकल लाइफ है ये इसी तरह आगे चलते रहे. और हमारा जो रवि जी के साथ हमारा पर्सनल जो ताल्लुकात है वो कम से कम 25 साल से है. हम उन्हें एक पॉलिटिशियन ही नहीं कंसीडर करते लेकिन एक फ्रेंड कंसीडर करते हैं. उन्होंने काफ़ी काम किया है जब से मैं उन्हें जानता हूँ 20-25 साल से. और मेरा उनसे ताल्लुकात रहा है जब वो प्रेसिडेंट थे कांग्रेस पार्टी के और मैं जनरल सेक्रेटरी था. तो मैंने देखा है कि उनका एक बहुत अच्छा एडमिनिस्ट्रेटिव क्वालिटीज़ उनमें है. सब लोगों को चलने की किस तरह से ऑर्गेनाइजेशन को ऊपर लाने की ये उनमें एक काबिलियत है और इसकी मैं सराहना करता हूँ. और मैंने ये भी देखा है कि वो सब लोगों को मिल के साथ लेके चलते हैं. जहाँ तक डेवलपमेंट का सवाल आता है, मुझे एक वाक़या याद आता है जब हम ईडीसी में थे, मैं डायरेक्टर था, वो चेयरमैन थे. तो वहाँ पर उन्होंने सोचा कि पोंडा के लिए कुछ काम करें. और जब उन्होंने सजेस्ट किया कि पोंडा में एक आईडी हॉस्पिटल खोला जाए और वहाँ से एक शुरुआत हो गई. और आज देखते हैं कि एक आईडी हॉस्पिटल यहाँ पर बना हुआ है. ये उनका एक इनिशिएटिव था, ये रवि जी का इनिशिएटिव था. माझं नाव रवींद्र गावडे, हांव माजी पंच कुट्टी खाडणेपार पंचायतीचो. आज 18 सप्टेंबर आमचे माजी मुख्यमंत्री तशेंच फोंड्याचे आतांचे आमदार रवी नायक हाचो आयज बर्थडे. हांव ताका सगळे पयलीं तेज्या वाडदिवसाची ताका शुभेच्छा दिता आनी ताका आवडटा की तेंचें आयुश्य आनी आरोग्य तांकां मेळचें, की हेज्या बरी तांकां बरें काम करपाक, तांकां ही संद दिवपाक, तांकां बरें आरोग्य दिवचें अशें हांव देवा कडेन मागतां. आज हांव जेन्ना पंचायती आशिल्लो तेन्ना तेंचो आमकां साथ मेळ्ळो. ते मिनिस्टर आशिल्ले, होम मिनिस्टर आशिल्ले, सरकार तेंचें आशिल्लें. आनी त्या काळाक तेंच्यांनी आनी आनी सुद्दां आतां सुद्दां ते खूब धडपडीन आसा. एक व्यक्ती म्हणून तर पळयत न्ही जाल्यार ते खरेंच धडाडीचे आसा. पक्ष म्हणून काम करचे परस ते व्यक्ती म्हणून खूब मनीस बरे. प्रत्येक गोश्टी कोणाकूय कितें जावं ते आतां खंयच्या पक्षाचो हे पक्षाचो अशें तेजे भेदभाव तेजे ना करिनासतना ते विकास तेंच्यांनी केला. आयज हो मुड्डी वाडो, ह्या मुड्डी वाड्याच्या हांव जेन्ना पंच आशिल्लो तेन्ना जीं कामां हांव तेंचे कडेन घेवन वयतालो तेंच्यांनी काम खरेंच आपले इंजिनियर हें आसून तेंच्यांनी काम केलां. खरेंच आतां आयज आमचो हांगा रस्ते म्हणून हांगा पयलीं रस्ते नाशिल्ले, रुंदीकरण नाशिल्लें, अशे रस्ते आशिल्ले. हांगा रुंदीकरण रस्ते तेंच्यांनी केल्या.
पायपलायन हांगा हें केलें सेपरेट केल्या हांगा हांमे आशिल्ले हांम्याचें हें केलां हांगा एक मोठो बंधारो आसा ज्या व्हाळाचें उदक येतालें वयल्यान आनी तें सगळें उदक येवन सगळें शेतांत वयतालें आनी ताका एक भंडारो घालून ते न्हंय पर्यंत सोडलेलें आहा तो एक मोठो शेतकारांक एक तेंचो एक हेल्प जाल्लो आसा आनी खुबशे कामां तेंच्यांनी बारीक बारीक रस्ते आशिल्ले जे पयलीं रस्त्याचे प्रॉब्लेम आशिल्ले हांगा ते रस्त्याचे तेंच्यांनी केल्ले आसा आनी खुबशी बारीकशी म्हणल्यार दुसरी गोश्ट म्हणल्यार कोणाक हांगा खरेंच जी जॉबाची इच्छा आशिल्ली तिंकाय तेंच्यांनी खंय तरी मदत करपाचें पळयलें आनी अशी दृश्टी करून पळयली फॅमिली पळयली कितें खरेंच ताका नॅसेसरी जायें काय कितें ताका जॉबाची खरीच गरज आसा कितें अशी गरिबी तिणें पळोवन तांकां खंय तरी कामाचो दृश्टीकोन दिवन तांकां ह्या कामाक हांगा खुबशे भुरग्यांक तेंच्यांनी पोटाक आपल्या निवारण करपा खातीर फॅमिली निवारण करपा खातीर आनी गेल्या आनी खूब व्यक्तिमत्व पळयल्यार रवी नायक खरोच व्यक्ती म्हणून बरो। गोवा के पूर्व मुख्यमंत्री और फोंडा मतदार संघ के एमएलए इनका 75वें जन्मदिन के अवसर पर मैं उनको हार्दिक शुभेच्छा देता हूं और उनके भविष्य के लिए उज्जवल दुआएं करता हूं। आदरणीय रवि नायक जी इनका एक बहुत बड़ा राजनीतिक सफ़र रहा है। ख़ास करके गोवा आज़ाद होने के बाद जो ख्वाब गोवा के पहले मुख्यमंत्री स्वर्गीय भाऊ साहेब बानोड़कर जी ने देखा था कि गोवा के विभिन्न विलेजेस में जो उन्होंने शाड़ा निर्माण किया था, गोवा के गरीब लोग, ओबीसी समाज के, ट्राइबल समाज के, दलित भाइयों को शिक्षा देने के लिए जो उनका ख्वाब था, वो ख्वाब पूर्व मुख्यमंत्री आदरणीय श्री रवि नायक जी ने वो ख्वाब उनका पूरा किया, ऐसा मेरा मानना है। श्री रवि नायक जी इनका एक बहुत बड़ा राजनीतिक सफ़र रहा है। पूरे गोवा के जनता ने ये राजनीतिक सफ़र बहुत करीबी से देखा है। अगर उनको मैं एक शिक्षा गुरु और राजनीतिक गुरु और प्रशासन गुरु बोलूं तो भी कम होगा। शिक्षण गुरु इसलिए बोलना चाहता हूं क्योंकि उन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में इतना बड़ा कदम उठाया, जो कदम गोवा में शायद हमारे पहले मुख्यमंत्री स्वर्गीय भाऊ साहेब बानोड़कर जी के बाद वो अगर किसी ने अगर कदम और ख्वाब उनका पूरा किया तो हमारे पूर्व मुख्यमंत्री और फोंडा के एमएलए श्री रवि नायक जी। इन्होंने फोंडा में एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन कायम किया, जहाँ पे बच्चे हायर सेकेंडरी, डिग्री कॉलेजेस, बीए, बीकॉम, बीएससी, एमएससी, बीएड, एमईएड और कॉलेज ऑफ फार्मेसी कायम की। उनका जो ख्वाब था कि मेरे गांव के, मेरे गोवा के बच्चे गोवा में पढ़े, उन्होंने बच्चों को और युवाओं को हाथ में कलम दिया। और हाथ में जब आप कलम देते हो और शिक्षा का ज्ञान बढ़ाते हो बच्चों को और उनके उज्जवल भविष्य के लिए जब आप विचार करते हो तो वो व्यक्ति बहुत महान व्यक्ति होता है। ऐसे व्यक्ति को गुरु बोलना ही शब्द ये भी कम है, ऐसा मैं मानता हूँ। आज 18 सप्टेंबर आयज आमचे गोंय राज्याचे माजी मुख्यमंत्री तशेंच फोंडेचे आमदार भौमानिस्त बाब रवी नायक हांचो बर्थडे। आमी कितलींशीं वर्सां जालीं हो आमच्या सरांचो बर्थडे सेलिब्रेट करता आनी ह्या 2 वर्सां कोविडाक लागून आमी करूंक शकले ना आनी जो बर्थडे साजरो जाता तो गोंयच्या काना कोपऱ्याच्यान लोक येता बर्थडेक। पेडणे पोत ते काणकोण मेरेन सबंद लोक सराक आमचे विश करपाक येता आनी हांव सर्वप्रथम म्हाज्या कुटुंबिया वतीन हांव सराक परबी दितां आनी देवा कडेन मागता की तांकां देवान बरें आयुश्य आरोग्य बरें दिवचें, लोकांची सेवा करपाक। आनी सांगन दिसता
की जे आज फोंड्यान आमकां पळोवपाक मेळटा जो डेव्हलपमेंट कितें जाला तो तेंच्या कारकिर्दीन जाल्लो आसा. तेंच्या कारकिर्दीन जे आज आमी पळयतात ते आमचे बायपास रस्ते फोंडेचे, येदे व्हडले 242 खाटाचे IT हॉस्पिटल, कला मंदिर, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, स्विमींग पूल, जावं मागीर सगळ्यो ज्यो सरकारी इमारती आसा फोंड्यान त्यो, जावं ते मागीर फायर ऑफिस आसूं, जावं ते मामलेदार बिल्डींग आसूं, जावं मागीर एनिमल हजबंड्री जे गेस्ट हावस आसा, मागीर तुका कॉपरेटीव भवन, हे फुटबॉल ग्रावंड, अशे विविध प्रकल्प तेणी फोंड्यान साकारलेले आसा. हें कोणीच नाकारूं शकना. आनी मुख्य सांगचें म्हणल्यार जे खांडेपार जो वाठार आसा थंय पाचमी म्हणून एक गांव वाडो आसा. ते पाचमी वाड्यार म्हाजे म्हायती प्रमाणे हांवें पळयले ते प्रमाणे की त्या लोकांक थंय उदक, लायट जावं ते रस्ते थंय नाशिल्ले. ते रस्ते तेणी इतले थंय कटींग बिटींग करून इतले भितर लोकांक पावयले. जावं केरिया म्हणटा थंय जो धनगर वाडो आसा ते धनगर वाड्यार सुद्दां रस्तो तांकां त्या लोकांक करून दिलो. रस्ते, लायट, उदक त्या लोकांक, धनगर लोकांक कोणाक लायट नाशिल्ली, त्या लोकांक लायट, उदक थंय तेणी तेंच्यांनी थंय तांकां पावयल्ली आसा. अशें करून तेणी तेंचें जें कार्य आसा तें उल्लेखनीय अशें कार्य आसा. रवी नायकाचो बर्थडे जावन आसा आनी ह्या बर्थडे निमतान आयज आमी हिंगा सगळे जमल्या. आनी तेणे तुमी जाणा आसतलें की तेणें चीफ मिनिस्टर आसतना पासून गोंयांत जायत्या लोकांक कामां दिल्या, जॉब दिल्या, फुकट जॉब दिल्या. आनी इतलें डेव्हलपमेंट तेणें जायतें केलां. आनी ह्या डेव्हलपमेंटा लागून तेज्या फाटल्यान लोक स्वताच फाटीं जाता. आनी सांगपाचें एकूच मुद्दो आसा ह्या बर्थडे निमतान ताका देवान आनीक एक हें आयुश म्हणजे चड वर्सां ताका दवरचो इतलें सांगून हांव म्हजी ही 2 उतरां तेज्या मोगान, तेज्या बर्थडे मोगान हांव ही सांगता. हांव दाजी नायक उलयतां, एक सरपंच आनी 5 मेंबर कुट्टी खांडेपार पंचायत. आज 18 तारीख जावन आमचो आज फोंडाचो आमदार आनी माजी मुख्यमंत्री गोंय राज्याचो ताचो बर्थडे आसा. हांव तेजे फाटीं कांय सांगता. 90 तेजें काम पळयतां. जितलो आज फोंड्यान सगळो डेव्हलपमेंट जाल्लो आसा. फायर स्टेशन, ID हॉस्पिटल, मागीर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, आतां हालीं जालां तें गेस्ट हावस जालां ओपनिंग. आनी आतां पयलींच आमी एक सर्वे केल्ली आसा, डेरीचो ग्रावंडूय जाता. अशें आमदार खंयच मेळपाक कोणाक मेळपाक कठीण. कित्याक आतां रवी सारकेलो आमदार असो डेव्हलपमेंट करपी तुका खंयच मेळचें ना, गोंयभर खंय मेळचें ना. तेजें तितलो पयसो फंड भरपूर डायवर्ट करून फोंड्या हाडलें ना. फोंड्या बरें पैकी डेव्हलपमेंट केल्लें आसा. आजुनूय तेजें काम चालू आसा, बरें काम चालू आसा. पण कुट्टी पंचायतीन तर तेणें भरपूर लक्ष घातलें ना. भरपूर काम चालू आसा, अजून सुद्दां काम चालू आसा. काम सोंपपाचेर पावल्लें आसा. कांय दिसांनी तेजें थोडी कामाचें आनी कामाच्या वाड्यांचें तोंड जावपाचें. हांव ताका आजच्या दिसाक बरोबर आनी एकदां वाडदिवसाची उमेद बरोबर दितां. ताका बरें दीर्घायुष्य लाभूं. गोवा राज्याचे आदले मुख्यमंत्री तथा फोंड्या राज्याचे विद्यमान आमदार सर रवी नायकाक हांव उमेद परबी दितां. आयज फोंड्यान इतक्यो उदरगतीच्यो गोश्टी आसा जशें महामार्ग, हॉस्पिटल, एज्युकेशन स्कुलां ही आयज ह्या आमदारान प्रत्येक वेळा जेन्ना जेन्ना तांकां एक मिनिस्ट्री मेळिल्ली आसा त्या मिनिस्ट्रीन आसतना तेंच्यांनी ह्यो गोश्टी फोंड्याच्या लोकां खातीर तथा गोंयच्या लोकां खातीर सुद्दां घडोवन हाडलेल्यो आसा. आयज बारी लोकांच्या पोटान सगळ्या वर्गाच्या लोकां खातीर रवी नायकान खुबश्यो सवलती करून दिल्ल्यो आसा. हांव आमच्या ह्या विद्यमान आमदाराक जाका विजन आसा आनी फोंड्या खातीर जें ताणें काम केल्लें आसा तें आमी केन्ना विसरूं शकना. खुबश्यो अश्यो गोश्टी आसा ज्योंचे लोक आजून पासून खुबश्यो हे घेता, बेनिफिट्स घेता. आमच्या ह्या आमदारान अशे कितलेशेच वर्सां जेन्ना जेन्ना मिनिस्ट्री येयली, घडोवन येयली तांकां, तेन्ना तेन्ना एक परमनंट सोल्यूशन म्हणून लोकांक हाडून दिलें. और इस दिन में श्री रवि नायक जी का बर्थडे हुआ था, जन्म हुआ था, तो हम बड़े धूमधाम से करते थे, मनाते थे. आज वैसा माहौल नहीं है. बहुत रश करना ऐसा कानून के खिलाफ होता है. इसके लिए हम हमारे दिल से हम रवि नायक जी को बधाई देते हैं उनकी जन्मदिन पर.
उसी के साथ साथ मैं आप सबको याद दिलाना चाहूँगा कि उन्होंने क्या क्या किया है यहाँ पर हमारे फोंडा शहर के लिए, साथ साथ गोवा के लिए भी। हम फोंडा की ही बात करेंगे कि फोंडा में उन्होंने जो किया है ये हम भुला नहीं सकते, भूल भी नहीं सकते। हर इंसान का फ़र्ज़ बनता है कि हम वो चीज़ें उन्होंने हमें मुहैया की है, हमें दिला दी है, हम उसे कभी भूल नहीं सकते। ख़ास करके हमारा कब्रिस्तान जो है, जिसकी वजह से हमारे जो लोग हैं जो बाहर से यहाँ पर आकर बसे हैं अपनी रोज़ी रोटी के लिए, उनके लिए ख़ास जो दिक्कतें होती थी वो सब मिटा दी उन्होंने। जॉन पेरेरा, एक्स सरपंच, विलेज पंचायत कुर्टी कांडेबार, तसंच साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट काँग्रेस कमिटीचो मेंबर। हांव आयज आमच्या फोंडेचो आमदार तसोच आदलो गोंयचो CM बाब रवी नायक हेजो आयज बर्थडे, हेका म्हजे तर्फेन, म्हजे फॅमिली तर्फेन हांव हेका विशीश दिता। आयज रवी नायक जो गोंयचो एक लिडर जावन गेलो, आयज पासून तो MLA आसा। बाब रवी नायकान लिडर जाता आसतना, जावं CM जाता आसतना बरेचश्यो येवजण्यो गोंया खातीर, स्टेटी खातीर तेणें हाडलेल्यो। आयज कितलेशेच अशी आसा की हेजे जेन्ना फुडें ताजो फोंड्या खातीर बरो विचार आसलो, पूण आमकां दुर्दैवान आमकां ह्या टायमार आमकां पावर मेळना। जाल्यार पावर मेळ्ळो जाल्यार तो म्हाका दिसता फोंडेची ज्यो सगळी तेजी जी इच्छा आसा, फोंडा कॉन्स्टिट्युएन्सी फोंडें कशें आसचें हें म्हाका एक तेजो क्लोज, तेजे बरोबर हांव काम करून येयलां, तेजे क्लोज आसा हें म्हाका खबर आसा, तेजें प्लॅनिंग। ताका लागून हांव हेज्या प्लॅनिंगा वयल्यान हांव उलोवंक शकता की खरेंच तेजें फोंड्याच्या तालुक्याक लागून एक बरें प्लॅनिंग आसलें। फोंडा 3rd डिस्ट्रिक्ट जावचें म्हणून आसलें, तेजें त्या डिस्ट्रिक्ट जाता आसतना कसल्यो कसल्यो इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय हें तेणें सगळें प्लॅनिंग केल्लें आसलें। जर तेन्ना फुडें केन्ना तर आतां आमकां सत्ता मेळ्ळी जाल्यार नक्कीच फोंडेचो तो विकास करतलो, हेतून भितर दुबाव ना। तर हांव परत एकदां ताका आयज ताच्या बर्थडे दिसा ताका हांव बरें आयुश्य दिवचें आनी अशीच तेणें लोकांची सेवा जो करीत येयल्लो आसा ती फुडें बी करपाक ताका देवान ताकद दिवची। आज रवी नायकाचो बर्थडे, आज 18 सप्टेंबर हो वार्षिक ताजो बर्थडे साजरो केलो वता। आनी रवी नायक म्हणजे एक अशी व्यक्ती आसा की ताका प्रत्येक बाबतींत कसलें काम जर ताणें हातान घेतलें जाल्यार तें सक्सेस जाल्या शिवाय केन्ना रावना, कारण तो ताजी पाठपुरावो करता आनी तें काम करून घेता। आज आमी कलाकार जे फोंड्या भागांत रावता आनी ताका लागून कलाकाराक लागून आज राजीव गांधी कला मंदिर, तशेंच बाकीचे ID हॉस्पिटल, बायपास रोड अशें खुबशे सहकार भवन अशें खूब अशें ताणें हांगा उदरगत केल्ली आसा। आयज आमचो सराचो, रवी सराचो बर्थडे, हांव तांकां मन काळजांतल्यान तांकां शुभेच्छा दितां। आज रवी सरान जें कितें डेव्हलपमेंट केलां फोंड्यान तो आनी कोणेंच करूं ना असो ताणें लोकांक दिसता तसो डेव्हलपमेंट केल्लो आसा। सांगपा म्हणल्यार आमचे बायपास, दोनी बायपास दोनी सायडीनी जे 2 बायपास काडले तेन्ना लोकांनी खुबसो विरोध केलो, पूण तरी सुद्दां सरान न हें करता, कोणाचे विरोधाक हें जायनासतना ते केले आनी आज ते आमकां कितले फायदेशीर जाले हे सगळे लोकांक खबर आसा। तशेंच आमचें हॉस्पिटल, ID हॉस्पिटल, तेंय ताणें तशेंच विरोध जाल्लो पूण ताणें तें करून दाखयलें। आज ते कोविडा लागून ते कितले लोकांक बरें पडलें। आज 500 लोक जे आसा येता, खेडेगांवांतले लोक येता, तांकां आज कितलें हॉस्पिटल बऱ्याक पडलें ते लोकूच जाणा बाबडे। तशेंच तांचे आज आमचे स्कुलाच्या बाबतींत, कॉलेजीच्या बाबतींत सरान आज कॉलेज आसा सराची, PS कॉलेज म्हणून फर्मागुडेर, थंय तांणी स्टार्टींग 2 बिल्डिंगो आशिल्ल्यो त्यो आज 14 बिल्डिंगो जाल्यो आनी ताणें जी स्ट्रीम वाडयली, म्हणजे आतां B फार्मा नंतर M फार्म अशें करून ताणें कितलेशेच स्ट्रिमी हाडल्यो थंय। अशें करून ताणें आज आमच्या हेचो डेव्हलपमेंट केला आनी असो डेव्हलपमेंट तांच्या हातून असोच फुडें जावचो अशें हांव देवा कडेन मागतां।
रवी सराचो बड्डे आसा, त्या बड्डेक हांव रवी सराक हॅपी बड्डे म्हणून सांगता आनी तांकां हार्दिक शुभेच्छा दिता. सरान एज्युकेशनाचे फिल्डान खूब हे केला, विजन आसा सराचो. सरान आयज हायर सेकंडरी म्हणा, BA BSc म्हणा, MSc म्हणा, B.Ed म्हणा, M.Pharm B.Pharm हे सगळे अंडर वन रूफ फोंड्या तयार केला. आनी हे तयार केला म्हणून आमचे गांवगिरे वाठारांतले लोक जावं मडकय, कुणय, शिरोडा, धारबांदोडा, मोलें आनी फोंड्याचे लोक हे सगळे लोक थंय बऱ्यापैकी शिकता आनी बरे शिकून सुद्दां बरे पोजिशनाचेर पावल्ले आसा. सो हे आयज हांगा नासले जाल्यार भुरग्यांक खूब त्रास जाता आसले. भुरग्यांक पणजे नाजाल्यार आनी इतर दुसऱ्या स्टेटीन किंवा वाठारांत वचून शिकचे पडटा आसले. सो सरान हे अंडर वन रूफ सगळे हांगा केला. हे बरी गजाल आसा. सराचे असले डेव्हलपमेंटा खातीर सराक लोक मानता आनी सराचे हाय विजन आसा. 18 सितंबर है, हमारे सर का बर्थडे है. मैं उनको विश करता हूँ. मैंने हैप्पी रिटर्न ऑफ डे. मैं ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा क्योंकि सर के हमारे पे बहुत सारे एहसान है. एहसान मतलब क्या है, वो अपने लिए नहीं सोचते, पूरे सबके लिए सोचते हैं. उन्होंने हमारे लिए बहुत कुछ किया है, डेवलप बहुत किया है गोवा के अंदर, ज़्यादा करके पोंडा में बहुत डेवलप किया है. लोग उन्हें अभी भी चाहते हैं, इसके आगे भी चाहेंगे और चाहते रहेंगे. और मैं उम्मीद करता हूं कि हम सब उनका साथ दें. आज फॉर्मर CM तसोच आता प्रेजेंट MLA ऑफ पोंडा MLA रवी नायक हांचो आज बर्थडे आसा. तांकां उलोवनीक बर्थडेचे परबी. तशेंच तेंचो सगळ्या बाबतींत म्हणजे सगळे एज्युकेशन म्हण सगळ्याच बाबतींत आदार आसा. गोंय फोंड्या तेणी विकास सामको पयल्लोच आसा लोकांनी. तशेंच एज्युकेशना बाबतींत मेन सांगपाचें म्हटल्यार हांवें PS कॉलेज फॉर्म केली म्हटल्यार सगळ्याच बाबतींत तितून सगळेंच एज्युकेशन तेणी उपलब्ध केलें. B.Ed म्हण, फार्मसी, 11-12 सगळेच तरेचे तेणी उपलब्ध केलें. जे लोकांक समज तर ते नाशिल्ले जाल्यार आयज सगळ्या लोकांक खंय ना खंय दुसरे कर्नाटका स्टेटीन महाराष्ट्र स्टेटीन सगळ्यांक वयचें पडटलें अशें तें तेणी घरचे घरात तेणी सगळें म्हटल्यार सांगपाची गजाल म्हटल्यार सगळे फोंड्या भितरूच तेणी उपलब्ध करून दिलें. आमचो गोंयचो माजी मुख्यमंत्री आनी आमचो आमदार बाब रवी नायक हाजो बर्थडे. ताका हांव देवा कडेन मागता की सदांच ताजो वर्सान वर्स असोच आमकां फुडें बर्थडे सेलिब्रेट करपाक मेळचो. कित्याक काय म्हणल्यार ताका देवान आयुश्य आनी आरोग्य खूब दिवचें. कित्याक आमचे डेव्हलपमेंटा लागून आनी आमच्या बारीक लोकांचे गरजो आसा त्यो ताका सगळें खबर आसा. आनी तेणें आमच्या खांडेपार गांवांत असो डेव्हलपमेंट तेणें केलो की प्रत्येक रस्ते म्हणनाका, लोकांच्या दारान पेवर्स म्हणनाका, असो जवळ जवळ म्हाका दिसता डेव्हलपमेंटाची गंगाच व्हांवयल्ली ते जेन्ना होम मिनिस्टर आशिल्ले तेन्ना. अशें फक्त खांडेपारात न्ही जाल्यार फूल फोंड्यान सुद्दां तेंच्यांनी इतलो डेव्हलपमेंट केला तसो आज पर्यंत फोंड्यान डेव्हलपमेंट करूं ना. आज पात्रांवाचो बर्थडे मी करपाक सोदता, करताले इतल्या वर्सां बर्थडे पात्रांवाचो. तेन्ना कोविडा लागून 1-2 वर्सां करूं ना. तेन्ना पात्रांवान अशीं हांगा फोंड्याक खुबशीं कामां केल्लीं आसा. स्विमींग पूल, कॉम्प्लेक्स, बायपास अशें खुबशीं कामां केल्लें. तशेंच तो केन्नाय गेल्यार ऑफिस उगडेच आसता आनी केन्नाय तो एवेलेबल आसता, मेळटा सगळ्यांक आनी बारीक सारीक कामां कितें आसा तें करून दिता. तेन्ना हांव ताका हे बर्थडेक शुभेच्छा दिता.